बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तो बी तसो ग्रंथ अवस्वर 8 हांगासर 15व्या वळींत आमी वाचताव. देवा तूं सदैव निष्कळंक स्तुती तुका फावो. तुवें मिसून काडलेली परजा तुका वाखाणू आनी तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक. आमी देवान विसून काडलेली परजा जावन आसाव आनी ह्या खातीर संगता मेळोवन आमच्या सोम्याची स्तुती आमी करया. गवनु हे कन्नಡ गीत. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ಪ್ರಭುವೇ ನಿಮ್ಮ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. कितले उपकार सोम्या तुवें म्हज्या जिवितांत केलाय. ते हांव मेजूंक सकना सोम्या. तितले वर्थ अद्भुतां म्हज्या जिवितांत तुवें केलेले आसात. ती ह्या सगळ्यांच्या वेळा उडास करून तुका वर्गां दिता. तुजो उपकार हांव उरता. तुजी आराधना हांव करता. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. सोम्या तुजो म्हजो आसरो आनी आदार जावन आसाय. केदीस तूं म्हाका साडिनाय, केदीस तूं म्हाका सोडिनाय. तुज्या उजव्या हातान तूं म्हाका उखलून धरताय. बऱ्यांतली बरी देणी दिवन म्हाका तूं चलोवन व्हरताय. हांव सोम्या तुका अर्घां दिता, तुका वाखाणटा, तुजी महिमा उगता. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ
ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घा तुका समिया, होगलाप तुका समिया, स्तुति तुका समिया, महिमा तुका समिया, आराधना तुका समिया. Hallelujah, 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 hallelujah. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 हांगासर 17व्या वळींत देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. तुमच्या वडिलांक काळजाया आनी तांचें उतर आयका. तुमच्या आत्म्याचे तांणी लेख दिवंक आसा देखून तुमच्या विशांती केदाळाय जागृत रावतात. ही तांची जबाबदारी तांणी संतोषान पाळी सारके तुमी चला. तांकां तुमी खंतीक घालतात जाल्यार तुमकांच तें पाडाक पडटलें. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, देवाचें उतर आमकां वडिलांक मान दिवन चलोवंक उलो दिता. कित्याक आमी वडिलांक मान दिवंक जाय, गौरव दिवंक जाय म्हणल्या विशयांत आमी आज पवित्र पुस्तकाच्या उतरांत हांव थोडो नियाळ करया. पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट कळीत करता. लेविताच्या बुकांत थंयसर बरयल्लें आसा 19व्या वस्वरांत 32वी वळ. मलगड्या मुखार उठोवन उबी रावा आनी तांच्या प्रायेक मान दिया. अशें तुमी सर्वेस्पराक भियोवन चलचें म्हणून थंयसर देवाचें उतर सांगता. आमची वडिलां कोण जावन आसात तीं देवाच्याच जाग्यार आसात. देवाचींच प्रतिरुपां तीं जावन आसात म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता. तांकां जो कोण मान दिता तो देवाकय मान दिता. वडिलांक आमी दिवचो मान देवाकच मान दिल्ल्या बरी म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. संस्कृत भाशेंत ती एक सांगणी आसा, आमी आयकलां, मातृ देवो भवा पितृ देवो भवा म्हणून. आवय बापूय देवाक त्या स्थानार आसल्या बरी तांकां आमी देवाक मान दिता आसतना म्हणल्यार तांकां मान दिना जाल्यार देवाक मान दिल्ल्या बरी जायना. दुसरें आमी थंयसर पळयता सिराकाच्या ग्रंथांत ह्या विशयांत आमकां गुडायेन सांगलेलें आसा. तांचे तावन आमचें जिवीत येता, आमच्या वडिलां थावन आमचें जिवीत येता म्हणून सिराकाचो ग्रंथ आमकां सांगता. म्हज्या पुता म्हज्या दुवे, तुज्या सगळ्या काळजान तुज्या बापायक मान दी. तुज्या आवयच्या प्रसूतपणाचे कश्ट विसर नाका. उडास दवर, तुज्या आवय बापाय मुखांतर तूं जल्माक आयलाय. तांणी तुका दिल्ल्या वर्त्या देण्याक तुवें कितें पाटी दिव्येत. सिराकाचो ग्रंथ अवस्वर 7 20 वळींत 20 वळ. म्हाका आमचें जिवीत आमच्या वडिलां थावन आमकां लाभलेलें जावन आसा. ता देखून तांकां मान दिवचो म्हळ्यार तांचे थंय उपकारी मोन आमी दाखोवचें म्हणून आमकां समजता. तिसरें कारण आमी
पळोवंक जाल्यार गादीचो बुकू आमकां ह्या विशयान सांगता. एक शाणो पूत वा धूव बापायची शिकोवण आयकता, पूण बेपारवो करतलो शिकोवणेक कान दिना. गादीचो बुकू अवस्वर 13 पयल्या वळींत आमी वाचता. आमकां हर एकल्यांक आमच्या वडिलांचे मार्गदर्शन तांणी दिवची ती बुधबाळ भोव गरजेची जावन आसा. कित्याक आपल्या जिवितांत तांणी जोडलो तो अनुभव कितें आसा, त्या अनुभवांतून तांणी दिवचें तें मार्गदर्शन बुधबाळ हर एकल्याक ती गरजेची. तशेंच गादीच्या बुकांत आनी कडेन थंयसर सांगलेलें आसा. अवस्वर 20 वळींत म्हज्या पुता म्हज्या धुवे, तुज्या बापायचे उपादेश सांबाळ, तुज्या आवयची शिकोवण सांडिनाका. जेन्ना तूं चलताय तेन्ना तुका त्यो वाट दाखयतल्यो. जेन्ना तूं आड पडताय तेन्ना त्यो तुजें रक्षण करतल्यो. जेन्ना तूं जागो जाताय तेन्ना त्यो तुजे सांगाता चलतल्यो. पळय कितल्या पुरबायची उतरां पळय मोगाच्या भावा भयणीनो. आमच्या आवय बापायतावन आमच्या मलगड्यातावन वडिलांतावन आमकां मेळचें तें मार्गदर्शन हर एका परिस्थिती आमच्या जिवितांत तें आमकां गरजेचें म्हणून पवित्र पुस्तकांत सांगता. आनी ह्याच खातीर हेब्रेवांत बरयल्लें पत्र आमी आतां वाचलेलें तें वडिलांक काळजाया आनी तांचें उतर आयका. तुमच्या आत्म्याचें तांणी लेख दिवंक आसा देखून तुमच्या विशयान तिके दाळाय जागृत रावतात. ही तांची जबाबदारी तांणी संतोशान पाळी सारकी तुमी चला. तांकां तुमी खंतीक घालतात जाल्यार तुमकांच तें पाडाक पडटलें म्हणटा एक सत्राय हांगासर आमकां दिल्लें आसा. आमच्या वडिलांक मलगड्यांक केदींच आमी दूख हाडूंक नजो, खंतीक तांकां घालूंक नजो. जर तशें आमी करता तर तें आमच्याच पाडाक पडटलें म्हणलें सत्राय आमकां देवाची उतर आज दिता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमच्या वडिलां पासून आमी धन्य देवाक अर्गां पाठोवया. तांच्या मुखांतर वर्ती बेसांवां आमी जोडलेलीं आसात. सांगातास तांकां खाल जावन गौरव दिवन मान दिवन चलोवंक आज आमी प्रत्येक जावन ह्या आराधना वेळार कृपा सोडून घेवया. कवया आमी गीत आमच्या सोम्याक दिन वाचुया ह्या बुकांतावनू गीत संको E19 पान संको 200. काळजांतावन दिन वाचतांव ये सोम्या, तुवें केल्ल्या सर उपकारांक जिवीत आमचें समर्पितांव. सेवेन तें पवित्र कर म्हूण सोम्या आज आमी मागतांव. काळजांतावन दिन वाचतांव ये सोम्या, तुवें केल्ल्या सर उपकारांक जिवीत आमचें समर्पितांव. सेवेन तें पवित्र कर सोम्या मागतांव. काळजांतावन दिन वाचतांव ये सोम्या, तुवें केल्ल्या सर उपकारांक जिवीत आमचें समर्पितांव. सेवेन तें पवित्र कर सोम्या मागतांव. आवय बापायच्या दिनापासून, आमच्या मलगड्याच्या दिनापासून, सर आमच्या वडिलांपासून सोम्या तुका आमी सर्गा दिता. तांच्या मुखांत तूं आमकां जोगतें मार्गदर्शन दिताय. जांच्या मुखांतर आमकां जिविताची वाट तूं दाखयताय. तांच्या मुखांतर आमकां बेसांवां आशिर्वादां धराळ मोपात तूं फोव करताय. ह्या पासून सोम्या तुका आमी अर्गां दिता. अपुर्या संवसारांत आमकां रचले, शेगुनी माय बाप फावो केली. भाव भयणी संगी कुटुंब दिले. अर्घा अर्घा ये सोम्या,
काळजांत हांव दिनवासता येसोम्या तुवें केल्ल्या सरूपकारा जिवीत आमचें समर्पिता सेवेन ते पवित्र कर सोम्या मागता आमच्या आवय बापायक दिवचो तो मान गौरव सोम्या तुका आमी दिवच्या मान गौरव बरी प्रत्येक जण आमच्या आवय बापाय उतर प्राय पावता आसतना तांचे आमी मोगान सेवा करूं तांच्या उतर प्रायर एकसुरपणाचो जरी अनुभव करता आसतना तांकां खरो सांगात दिवं ते जतन घेवं आमकां बरें मौन दीस सोम्या अर्गा अर्गा सोम्या गायता घडयेन घडी तुका दिन वाचता सेवेन तुझे मुकली जिनी नंदन जावं दी सोम्या काळजांत हांव दिन वाचता सोम्या तुवें केल्ल्या सरूपकारा जिवीत आमचें समर्पिता सेवेन ते पवित्र कर सोम्या मागता काळजांत हांव दिन वाचता सोम्या तुवें केल्ल्या सरूपकारा जिवीत आमचें समर्पिता सेवेन ते पवित्र कर सोम्या मागता सेवेन ते पवित्र कर सोम्या मागता आमची जबाब जेजू हांव तुका दिन वाचता जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हाका क्रिस्ती कुटुंबांत जल्म दिल्ल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हाका क्रिस्ती आवय बापूय दिल्ल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हज्या आवयच्या उदरी 9 म्हयन्याचो सुरक्षीत आसरो म्हाका लाभयल्ल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हज्या बापायच्या जतने खाल म्हाका ल्हानवड केल्ल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हज्या वडिलाच्या मजतेन म्हाका पवित्र स्नान दिवन भावार्थसो जीव लाभयल्ल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हज्या वडिलांनी येदोळ पर्यंत तुजी वळख दिवन म्हजो भावार्थ पसरल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हाका तुज्या दयेन क्रिस्ती वातावरणांत वागयल्ल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हज्या वडिला वरवीं मागण्याचो जिनोस म्हजे ते ओंपल्ल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हज्या वडिला थावन म्हाका बरें शगून दिवन देव बरेंतायेन भरलेल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हज्या वडिलाच्या त्याग आनी सॅक्रिफिसा मार्फत म्हजी जतन घेतिल्ल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हज्या वडिलांच्या मजतेन म्हाका बरें शिकप आनी बऱ्या फुडाराची दिशा दाखयल्ल्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता म्हज्या वडिला मार्फत तुवें उतरल्या सर कृपे देण्या पासत जेजू हांव तुका दिन वाचता कितें बोर मौनपणी आमच्या काळजांत हांव सोम्याक आमी दिन वाचुया आमच्या वडिलांनी नाझारेथच्या भगिवंत कुटुंबाची देख घेवन आपली जिणी भगिवंत करूंक देव तांकां आशिर्वादीत करूं म्हणून आज आमी सोम्या लागीं प्रत्येक जाण मागया तांकां कुडीक बरी भलायकी मोतीक शांती आनी संतोष लाभून तांचे दीस देवाच्या बेसावांनी भरलेले जावं दी म्हणून आमी मागया
आमच्या वडिलांक तांच्या भुरग्यांनी तांच्या जिणेच्या लंबायक तांच्या मोगाची जतन करूंक तांच्या सुखा दुखांनी आधार दिवंक पेसाडिशे कृपा जोडच्या पासत आज आमी प्रत्येक सण मागया. आमी आमच्या वडिलांची बुधबाळ मोगान आयकूंक आनी तांच्या शिकवणे परी जिवन तांचो संतोष दर्तो करूंक आसो मेसो आदार आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या उतार प्राय आशिल्ल्या आमच्या आबांक व्हडली मांयक आनी हेर सांद्यांक आमी गौरव आनी मान दिवंक सोम्याची कृपा आमी आज मागया. आमच्या भितरली ज्या कोणाची वडिलां देवाधीन जाल्लीं आसात तांच्या आत्म्या सर्वेस्पर देव सस्नाची शांती फावो करून दी म्हूण आमी मागया. सोम्या जेजूच्या नांवी ही सर आमची तेसावा आमचे विनवणो आमी ह्या वेळी पेटोवन दिवया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या वडिलां पासत आज प्रत्येक जावन मागता आसतना आमच्या काळजाचे अत्रे कितें आसा ते हर एक सगळ्या समोर ह्या वेळी आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भावा भयणी पासत आज प्रत्येक सावन आमी अर्गां दिता. आयच्या दिसाचे उल्हास आमी तांकां पटयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करता 60 आनी पयल्या वर्सा जल्मा दिवस जॉन पॉल डिसोजा विक्रोली मुंबय तावनू. दुसरा वर्सा जल्मा दिवस संभ्रमता जॉन फेर्नांडीस न्यूझीलैंड तावनू. कीथ पिंटो जल्मा दिवस आज संभ्रमता. तशेंच पॉल पिंटो सिद्धकटे तावनू. डेल्मा फेर्नांडीस ताच्या जल्मा दीस आज संभ्रमता. तशेंच काजाराचो वार्षिक दीस आज संभ्रमतात. गिल्बर्ट आनी सुनीता डायस कुटुंबा जिविता पासत आज ते अर्गां दितात. 20 आनी 1 वर्सां देवान तांकां कुटुंबांत आशिर्वादीत केल्ल्या पासत तेन्ना देवाक ती वाखणटात. तांचे सवय मेळोवन आमी सोम्याक आज अर्गां दिवया आनी तांचेर विस्तार आशिर्वादां आज सोम्याची आमी मागया. सभा जाणांसर आमकां तांकां लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. प्रत्येक जण आज अर्गां दितात. दुबय तावनू अबिगेल डिसोजा देवान ताचेर वतुल्ल्या सर कृपे देण्या पासत ते अर्गां दिता. तशेंच बेंगलोर तावनू कॅनेट डिसोजा. तशेंच बेंगलोर तावन जॅनेट आनी रायन मस्करेनस मोरये मायक अर्गां पटयतात. फियोना आनी क्रिस्तन तांच्या काजारा जिविता पासत. तशेंच फ्रांसीस आनी अनिता अब्रेयो तांकां लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत तेणे देवाक आज अर्गां दितात. तांचे सवय आमी सोम्याक अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभार आमची ते सवाय आसात. सभार जण आमकां मागोवंक सांगलेले आसात. तांचो ह्या वेळी आमी उडास करया. ताचे पासत प्रत्येक जण आमी मागया. आज हांगासर आमकां मागोवंक सांगला दोळ्याच्या बरे भलायके पासत रोहन आनी मागोवंक सांगलेलें आसा. कामांत बरें काम मेळचें पासत आनी कामाच्या कडेन बरें सकट बरें जावचें पासत रोशल वाज घाटकोपर तावनू. तशेंच एका भयणीच्या तेसो पासत मागोवंक सांगलें आसा अश्मितान
इस्रायलान तें काम करना आसा ताच्या विजाचे समस्या कितें जायनातल्या बरी कितें अडकळनातल्या बरी ताच्या बसत आमी प्रत्येक सावन मागया सांगातास बरो भलायकी बसत आमकां मागोंक सांगला वारन रोहेन डिमेल्लो अबुधाबी तावनू भुरग्याच्या देण्या पासत मागणे जाता रिटा डिकुन्ना मुलुंडू तशेंच पांयाच्या गंटीच्या दुखी तावन सुटका मेळच्या पासत आज मागणे सारला प्रभाकर बस्तराय मुल्की तावन ह्या त्या सवा सवय कोणी आमकां मागोंक सांगला मागणे आमी बसयल्ले आसात तांचो आमी उडास करया तांकां सोमेस्तांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या ऐकमचे प्रार्थन ये सोम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोय आमी उडास करून तांचे पासत आज प्रत्येक तरान मागया आज आमी प्रत्येक सावन मागता रेमंड डिसोजा 70 आनी 5 वर्साचो जल्म दिसाच्या संदर्भार ताचो उडास कान सस्नसो विशय ताका आमी मागता तशेंच मागता आमी देवादीन डेनिस फर्नांडीस मँगलुरू ताच्या जल्म दिसाच्या उडासाक देवादीन लिल्ली मार्ता आनी तिच्या म्हयन्याच्या उडासाक मडन थारतावन तुजे पासत मागता तशेंच 10व्या वर्साचो उडास काडून आज आमी मागता क्रिस्तीन मतायस देवादीन क्रिस्तीन आनी साल्वोदर फर्नांडीस बेंजन पदावू मागता आमी देवादीन मार्सेलीन साल्डाना पयल्या म्हयन्याचो आज उडास जावन काडून मागता तशेंच मागता आमी देवादीन लॉरेन्स आंद्रादे सस्तान लेवीस कुटुंबांतरल्याचो उडास काडून मुंबय तावन आज मागणे जाता विल्मा आनी डेरिक लुवीस कुटुंबांतरल्याचो उडास काडून आज मागणे जाता लतिशिया कुटिन्ना मागता आमी देवादीन मेरी आनी जोसेफ फिंटो फाजीर देवादीन मार्क कुएल्लो देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबाचो सान्याचो उडास काडून रोज कुएल्लो देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सना पासत मागता आसतना आज लिगोरी डिसोजा म्हयन्याचो उडास आमी काडून मागता तशेंच देवादीन डेनियल आनी कॅथिशिया डिसोजा हांचे पासत आमी मागता सांगात विन्सेंट फ्रँक मँगलुरू पुलगतात्म्याचो उडास काडून मागणे जाता सिल्विया डिकॉस्ता कुवेट देवादीन लिल्ली मार्ता म्हयन्याचो उडास आमी आज करता मडन थारतावन देवादीन मेबल पिंटो मिरा रोडू देवादीन अनिल फुटादो देवादीन क्रिस्टीन मतायस सकिनाका देवादीन अनिल फुटादो बाबू कट्टे तशेंच ग्रिसेल्डा डिसोजा आंबोली अंधेरी हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतरल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया सस्नसो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया Praise the Lord. My name is Sweden D'Souza. I come from Mangalore. I also had a heavy burden on me. Like too many tensions, too many things was troubling me. When I came to this retreat today, I felt so peace in me. I felt the presence of God, joy, too much of joy in me. I felt the love of God too much. I was bitterly crying over here because I felt that Jesus loves me too much. Then also I got that like something. I was broken, but in this retreat I had not courage. But in this retreat I got that courage, like Mother Mary, to trust the God fully, to be completely trusted in God. I have complete faith in God. This is my testimony, and I praise and thank God for it. Praise Jesus. I'm Reni Colasso from Goa, and I thank God for the gift of life and also for giving me this opportunity to celebrate my 21st birthday here in His presence, and also for
all the blessings that He has given us as a family. Praise you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Stay. One more. Let her finish. Then you go. Give some moral support. Praise the Lord. I am Victoria Colasso from Goa, and I'm attending this retreat for the first time here with my family. The other day, Father Anil, during the adoration, said there is someone who is healed of pain in the finger. I had pain in this finger. I could not bend. And soon after that, I could feel like some relief in my finger. So I told my children the same thing, that I can feel better. I don't know, is it me or no? But now it's completely gone. I mean, I can bend, and I thank God for this healing in my body. रोजी कोस्ता मुंबईची मिळाली पहिले म्हाका हे मुताची इन्फेक्शन आले मुझे मुताची इन्फेक्शन जावन आता आणि मुझे सगळो रिपोर्ट पळय हांवें टेस्ट केलो आलांगार वचून मॉडर्न हॉस्पिटल वचून सगळो म्हजो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आसा किडनी डायबिटीज ब्लड प्रेशर सगळें नॉर्मल आसा हांव देवा कागदान अर्गान येता आनी म्हाका जेजून पयतम्यान बरला आनी म्हजें नांव बरलान काल उलोवपाक सांगलां अर्गान तुका सुमयान जालें. Page 33. सौम्या तुझ्या नावानं मी सांगाता मेळ्या संतोष बरीत काळजान तुका हसिता तुझे मरण जीवन पण आम्ही समारंभता सगळी जेवणान तुझ्या आम्ही भाग घेता सौम्या जेजू क्रिस्ता बऱ्या गोळ्या सुकोन गेल्ल्यो शेळयो आम्ही तुज्यो हिंडान तुझ्या आमकां राखून वर विघ्न अनवरांतली आमकां निवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सवे आसूं. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज पवित्र सभा एक सांतिनेचो विशेष तरान उडास करून तिका मान करता. तिचें नांव जावन आसा भाग्यवंत जोसेफीन बकिता म्हणून. सुडान देशांत जल्मोन 9 वर्सां प्रायर तिका किडनॅप केलें आनी ताच्या उपरांत सबारपोटी तिका एकला विकलें. स्लेव ट्रेड त्या टायमार आसली 19व्या शतमानांत आनी त्या संदर्भार एकला चाहता सबारपोटी विशेष तरेचे कश्ट दोगून तिणें भोगली. पूण उपरांत इटालीच्या एका मनशान तिका घेतिल्ल्या उपरांत बरें करून पळयलें आनी उपरांत ती कॉन्वेंटाक जॉयन जाली. कनोशियन सिस्टर ती जाली आनी ताच्या उपरांत 50 वर्सां बोवापुरबायाची सेवा सिस्टर जावन तिणें दिली. 2000 इसवेंत तिका सांतीन म्हणून पासारलां आनी विशेष जावन फेब्रुवारीच्या 8 तारीख तिचो उडास करता आसतना हो दीस मागण्यांत आनी सर लोकांक जंयसर ह्युमन ट्रॅफिकींग जावन आसा ताचे थावन सुटका मेळच्या पासून मागोवंक आमकां पवित्र सभा उलो दिता. एक स्लेव गर्ल जावन गुलामपणांत आसलेली एक असल्याक देवान एक असलें वर्तें भाग फाव केलें म्हणटा आसतना आमकांय हर एकल्यांक देव ताच्या वर्त्या कृपेन चलोवन व्हरता. ताची योजना वर्ती जावन आसात म्हणून आमी बकिताच्या जिणेंत हांव शिकता. तर आज आमच्या दिसपरच्या जिवितांत सोम्याचो हात सदांच आसा म्हूण वळखून घेवन ताच्या हाता खाल आमी सदांच रावूंक ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याचो आदार आमी मागून घेवया. पातकां आमची वळखून बोगसाने मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेधार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत.
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद बगयो सदां संकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करू, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोम्या काकूत प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, भगवंत जोसेफीन बकिता तुझ्या भगवंत अंकुआरीक सर्गींच्या देण्याने तुवें भरली. तिचे देखे प्रमाणे भावार्थसो आनी मोगाचो रस्तो धरून तिच्या संगाता ससनाचे सुख भोगूंक आमी पावो. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, जेजू मरिफात देवाक होगळापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोवया. हेंच ताचें नांव वळखून घेतल्यांच्या वंटांचे उपकार स्तुती. हेरांक बरें करूंक आनी दान धर्म दिवंक विचार नाकात. असलीं बलिदानां देवाक मानवतात. तुमच्या वडिलांक काळजया आनी तांचें उतार आयका. तुमच्या आत्म्याचें तांणी लेख दिवंक आसा देखून तुमचे विशांत तीं केदाळय जागृत रावतात. ही तांची जबाबदारी तांणी संतोशान पाळी सारकें तुमी चला. तांकां तुमी खंतीक घालनाकात. घालशात जाल्यार तुमकांच तें पाडाक पडटलें. ससनेक काराराच्या रक्ता वरवीं शेळयांच्या श्रेश्ठ गोवळ्याक आमच्या सोम्या जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो. तोच समाधानाचो देव आपली खुशी तुमी पाळच्याक सर्व थरांच्या बरेपणान तुमकां भरूं. ताका मानता तें सगळें जेजू क्रिस्त मरिफात तुमचे सोबें तो आसा करूं. त्याच क्रिस्ताक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणयना. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणयना. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणयना. पासवो सरव मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणयना. आपल्या नांवासरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवूंचो ना. कित्याक तूं म्हजे सोबें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणयना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्मनां हुजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें मातें तूं मागताय. म्हजें कोप भरोवन वमतता. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणयना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सोबें आसतली आनी सर्वेस्पराचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणयना. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
नोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सुमी हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हजो पाटलाव करतात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सोबे असो. सान मार्का प्रमाणे सम्या जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. आता धर्मदूत जेसू सरशी फाटी आयले आनी आपणे केल्ले आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तवळ ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक होरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. कित्याक इतलो लोक येतालो वेतालो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसोत मेळनातली. आनी ते मच्छव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन सोबार आनी ते खंय वेतात म्हूण पारकिलें. देखून सर शारांत तावन पांय वाटेन त्या सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्या की पयलें वचून पावले. अशें मच्छव्या वयलो सकला देंवता आसतना जेजून व्हड एक लोकांचो जमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बकऱ्या बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तो तांकां जायतें शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततेई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, कार्ल सँडबर्ग नांवाचो एक बरयणारे म्हणटा, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट नेसेसिटीज ऑफ मॉडर्न डे ह्युमॅनिटी इज टू डिस्कवर क्रिएटीव सॉलिट्यूड म्हणून. आज आमी जाणाव आमचो हो संवसार आधुनीक काळार मस्त रितीन प्रगती जोडून आसतना चड आनी चड आवाज असो जाला. चड आनी चड स्पीड संवसारांत येवन आसा. मात्र एका तराचो उद्वेगाचो संवसार जावन गेला. आनी ह्या संदर्भार आमकां शांत रावूंक, आमच्या त्या दिसपट्ट्या कामांत हांव इल्लेशे पयस वचून एक ध्यान करूंक, सॉलिट्यूड म्हणटा आमी इंग्लिशान ताका, वाका वेळ आमी दिवची मस्त गरज आसा म्हणून तो सांगता. न्हयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जाल्यार जेजूनी तेंच आपल्या शिसांक सांगलें. ते मस्त बिजी आशिल्ले तांच्या कामांत, मस्त वावर आशिल्लो. ते जाल्या उपरांत तांकां सांगता, येया एका वरे विंगड सुवातेक तुमी वसा. आनी जेजूनी तेंच केल्लें. सबारपोटी आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत, तो वरे विंगड सुवाते वचून थंयसर मागण्यांत ध्यानांत वेळ करची जालो. बापा संगी साळावळीन तो आशिल्लो. मोगाच्या भाव भयणीनो, वैयक्तीक रितीन देवाच्या त्या संगतपणांत वेळ करचोसो सायलेंट प्रेयर, पर्सनल प्रेयर भोव गरजेचें जावन आसा आमच्या जिवितांत. देवान आमचे लागीं उलोवचें आमी आयका जाय तर हो वेळ आमी ताका दिवचो भोव गरजेचो. जर तो वेळ आमी दिनाव, आमच्याच संवसाराच्या आवाजांत आमी भरोवन वेता. आमच्या जिवितांत आमची दिशाच सुकोवन वेता. देखून जॉन जोवेट म्हूण नांवाचो आनीक बरयणार म्हणटा, वी गेट नो डीपर इन टू क्रायस्ट दॅन वी अलाव हिम टू गेट इन अस. जेजून आमचें तें वाडोवन वाडोवन येयजे तर आमी ताका तो अवकाश करून दी जाय, तो आमचें तें वाडटा. तर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत मोगाच्या बाबून सोम्याक आमी तो वेळ दिवंक, ताच्या संगतपणांत वेळ आमी करसूंक, खरेपणी वैयक्तीक मागण्यांत सर प्रामुख्यता आमच्या जिवितांत दिवंक. वासात जाल्यार तवळ रितीर करून एक बरे वंगड सुवाते वचून रितीरेन भाग घेवन सोम्याची ती वर्ती मार्गदर्शन सोम्यान आमकां मेळचें. सोम्यान आमकां दाखोवन ती दिशा समजून घेवन आमच्या जिवितांत फुडें सरूंक आज आमी प्रत्येक जावन सोम्याची कृपा ह्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. C1 page 93. आयल्यावा मी तुझ्या वेदी लागी
बापा भेटोमच्या काणी पक्की आम्ही पण बघी तुझी बापा स्वीकार कर ही काणी गे बापा ही काणी कामची गे बापा ही काणी कामची गे बापा ही काणी कामची मोगाळ भरग्यानी दिवची गे बापा ही काणी कामची गे बापा ही काणी कामची गे बापा ही काणी कामची मोगाळ भरग्यानी दिवची. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबे आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर परवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा भगिवंतू जोसेफीन बकिताच्या परबे दिसा दिनवाशी काळजान आमी तुका जेजूच्या मरणा जिवंतपणाचो यज्ञ समर्पिताव. ताच्या सक्तेन परन्यो संवसारी जिणयेचो साली सांडून सर्गींच्या नव्या जिविताच्या वाटेन आमी चला शंकर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ सेगुनाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सर्वनेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय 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 ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्यांत हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Pawartaso gut pergetuya सौम्य जेजू आमी होऊन डोकातां आनी हे कालसिंतले पियेतां, तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका देन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता बापा. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत. सांतीण जोसेफीन बकिता, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फर्नांडमेट्स येसुडीचे ते मार्तीर सांता भक्तां सांगाता. शासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजू तवळ तवळ बापा संगी सळावळ कोण करच्या पासोत मागण्यान ध्यान रसलो आनी ताणें आमकां मागोवंक शिकयलें. तेच मागणें आतां आमी सांगाता करता आसतना बापा तें आमचो संबंद सदांच गूण करूंक कृपा आमी जोडून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे रस आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली, कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतली संदर्भांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी ह्या संगसर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां अत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देणे एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सवे आसो. मोगाचो गुत जावन सम्याची शांती एकामेका पाठवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझे कूड रगत आमी शेकवता आमचे ते जर्ती आनी केस्ताडी नसाव पण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन खुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळी ते कोठार आमचे आमी सरसुभागी. सम्या म्हाका फावना पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. पवित्र जेवण सगींचे जेसूनस आमकां वाणचे अत्रे गानामी सेवचे केदे वर्ते भाग आमचे. आमच्या जेसू दयाळ गोळ्या बऱ्या शेळ्यांक रक्ताय प्रितीन करया तुवें दिन सोग्रासामी लालेता तुजे थंय जियेवका शेता. पवित्र जेवण सगींचे जेसूनस आमकां वाणचे अत्रे गानामी सेवचे केदे वर्ते भाग आमचे. प्रार्थुया. अमर देवा आमच्या मोगाळ बापा बगेवन जोसेफीन बकिताच्या देखी वंजिनियस उडास करून तुझ्या एकल्याच पुताची कूड आनी रगत आमी घेतल्यांत ताच्या बळान संवसारांतल्या चंचल वस्तूंक लब्ध नासतना तुज्या खऱ्या मोगाच्या मार्गार थीर रावूंक आनी अशें सर्गा तुका रूप भोगूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सोबे आसूं. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोरेयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वो 60 पेज 334. अंकवार मारे आमचे माये शेगुणाचे राणये पावतो आमकां हर एक घडये आमचे व्हडशे काये माये तुजे बेसांव मागता वेंग तुजी आशेता कश्टान वारांत जिणयेन मनांत सांगा तुजो म्हाका मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशिर्वाद दिव आमकां भगवंत कृपाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.